In a bid to resolve tensions over the market encroachment drive, Vasco market vendors met with MMC chairperson Girish Borkar and acknowledged their mistake. Borkar agreed to allow two trades outside each stall and assured the vendors of new toilet block and the removal of poles on the market road to facilitate entry for vegetable and garbage trucks. आज आम्ही 50 वर्ष आमका धंदो करता आणि अलीकडे किती झाला पब्लिक किंवा लुगारना पब्लिक मार्केट शेवटपर्यंत कुणाच्या दुकानात पोचीना त्यांना मार्केट आमका शिस्त जाय एक लाईनीत जाय कुणा धक्केबुक्की न होता सवरता प्रत्येकांचे व्यवहार शिस्तीत चालपाक जाय प्रत्येकाक व्यवहार होपाक जाय प्रत्येकाचे पोट भरपाक जाय किती प्रत्येक जण लोन काढता आणि किती करता धंदो करता आज त्याका लोन फेडपाक मिळना समजले नाही त्यांना प्रत्येकाने आपापली दुकानं शिस्तीत लावायची आणि प्रत्येकाक गिरायक लावायचे हे आमचे म्हणणे मेरे भाव सही है उसके मुताबिक चलता हम लोग मार्केट वाला पूरा अगर उससे बाहर आएगा तो वो जो एक्शन लेता लेने दो हम राजी है इसके बारे में एक्चुअली सीपी सर सांगला पाहिजे न्हू ते 100% सारकें आसा कित्याक तितून आमी खुश पब्लीक खुश सीपीन जे डिसिजन घेतला आनी आमी जे उलयला सीपीन आमकां एग्री केल्लें आसा तेन्ना हांव सीपी सराक म्हणटा देव बरें करून थँक्यू व्हेरी मच आमचो आणि येवपाक कारण म्हणजे कितें आमी जेन्ना हांगासून वयता परत परत प्रॉब्लेम तोच जाता दुकानां सोडून परत ट्रे लायता आनी परत फाटी हाडटा फुडें हाडटा रस्त्याक आनी लोक सारके विटलेले काल जेन्ना 3 दीस जाले आमची बातम्या जेन्ना येयली टीव्हीचेर लोकांनी खुबसो प्रतिसाद दिलो लोक खूश जाले बाबा वास्को खंय सुदारणा जाले म्हणून पूण तांकां खंय दूख दिसलें बाबा आमकां हांव सॉल्ट स्ट्रीक गेलो म्हणून पूण ते स्ट्रीक वचपाचें कारणूय आसलेलें पूण हे खंय सुदार नासलें म्हणून पूण आयज तेंच्यांनी म्हाका आपयलो आनी तेंच्यांनी मार्केटवाल्यांनी सगळ्यांनी मेळून एक मिटींग घेतली आनी आमी तेंच्यांनी एक प्रॉमिस केला सगळ्यांनी प्रॉमिस केला आमकां एक 2 ट्रे लावपाची दी म्हणून पूण ती 2 ट्रे कशी दुकानाचो जो एंड आसा तेतून 2 ट्रे लावपाक आमी तांकां मंजुरी दिल्या पूण त्या 2 ट्रेच्या मागीर भायर सरता जाल्यार तांकां ती दोनूय ट्रे लावपाक इन फ्युचर मेळची ना हे तुमी याद दवरा सारकें मरो आं जशी तेंच्यांनी मागणी आसली तितली आमी तांकां मागणी हे केल्या सेकंड थिंग आमदारा कडेन मागता आमच्या म्युन्सिपालिटीसून हांव आतां ट्राय करता तांकां मार्केटवाल्यांक हांगा फेसिलिटी ना टॉयलेटीची उदीकूय ना ती फेसिलिटी तांकां बेगीनच्या बेगीन दिवची होय प्रयत्न आमी करतले रस्त्याच्या मदीं खांबे आसा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा आमी हाडले ते आमी शिफ्टिंग करतले कित्याक आमची व्हडली गाडी हांगा येना भितर म्हणून तांकां क्लिनिनेस खातीर हें जाता म्हणून आनी एवरी डे सकाळचें आनी दनपारचें आमी क्लिनिनेस दवरतले अशें हांवें म्युन्सिपालिटीकूय सांगला आनी तांकांय सांगला तेंचें कितें भाजी आसा ती जेन्ना काबार जाता रातची तेंच्यांनी एक जाग्याचेर हाडून थंय दवरपाचें आपल्या दुकाना सायडीक आमी येवन कलेक्ट करतले पूण सगळ्यांचे आतां सगळ्यांक तांकां जाय अशें जाला आनी तेंच्यांनी आमकां प्रॉमिस केला हेच्या फुडें काय हें जावचें ना आनी आमकां तुमी इतलेंच सांगता बा आमकां आमचो इन्स्पेक्टर आनी आमचे थंयसर लेबर येवपाक तुमी आमकां हें करपाक दिवचे न्हू तुमी तुमच्या मर्यादेन जावचे तुमी बरो धंदो करचो वास्कोकारी खूश जावनी सगळे जाण तुमची भाजी घेवन येवनी इतलेंच हांव मागता